गीत घेऊया पेज नंबर 4 A8 देवाची वेदी सोरी. देवाची वेदी सोरी हावेता कुशाल काय संतोष म्हाका दितोल्या देवाशी विश्वास दवरून हावेता देवाशी विश्वास दवरून हावेता तुजो उस्वार मुजीर घाल तूं विश्वासी म्हूण कळय तुज्या ओचीन दोंगराची दोळीन म्हाका वाटकय. तुझ्या उजव्याक बसल्या राणी भांगराची न्हेसोण तिची रंगाळ तेजान पोरजोळटा ती. आयज आमी भाग्योंत आंकवार मारिया आमची राणी हे फेस्त आमी समरुमता. तर आमी जाणो कशे भाशेन जेन्ना देवदूतान गाब्रिएलान येवन तिका सांगलें ती देवाची माय जातली म्हणून आनी तो राजा दाविदाच्या कुळांतलो म्हणून येवचो आसा तो ती देवाची माय आनी राणी कित्याक तो राजा संवसाराचो तो तिका ही पदवी मेळिल्ली आसा. आनी आमी आदल्या कोरोनान पळयता आवय सदांच तिका तो हक्क आसा राजाची माय एक राणी कशी सगळें पळयता तिका खूब दिरेंत आसा. तो तेच भाशेन सायबीण मायकूय आसा. फाटल्या सुमानांत आमी तिचे स्वर्गा व्हरोन आमी समरवलेले आसा. तो ती स्वर्गार गेल्या उपरांत ताच्या जिवितान ती भाग घेता संवसाराची आनी स्वर्गाची ती राणी जाता. तर हें फेस्त आमी समरुमतना माय कडेन आमी मागया आमचे पासत माग म्हणून आनी आमकांय राख आनी सांबाळ म्हणून. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. पातकांची आमी दूख धरून देवाचे एकामेकाची बोगसणे मागया. हांव पातकी सोरपदितात देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकली बागून आशिर्वाद घेवया. सोरपदिदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुम्या काकूत कोर. मागुया. भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताचे आवयक आंकवार मारयेक आमची आवय आनी राणी तुवें करून दिल्याय. ह्या तुज्या अपुरबायेच्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवासता आनी तुवें तुज्या भुरग्यांक स्वर्गा राज्यांत तयार करून दवरल्याय ती मोहिमा आमचे माय राणयेचे विणवणेन आमी जोडूंक पाव म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. देवाचें उतर आतां आमी शितिदान आयकुया. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मोर्ना सावळेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. तांची खुशालकाय तुवें वाडयली, तांचो संतोष चडयलोय. सुटकेच्या वेळार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगोडटात, तशेंच
तुजे फुड्यान तीं आनंद भरीत जातात. कित्याक मिद्यानान केल्लें तशें ताच्या भाराचें झूं, ताच्या खांदारली काटी, ताचेर जुलूम करतल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली. झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भोलली आंगवस्त्रां हीं सगळीं उलपोवन गेलीं आनी उज्यान तांचो भस्म केलो. कित्याक जल्मला आमकां एक बाळूक, दिला आमकां एक पूत, ताच्या खांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका वळखतलीं ह्या नांवान: अजापवंत बूध दिनार पदवेदार देव, फुडल्या युगाचो बाप, शांतीचो कुंवर. ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना. तो दाविदाच्या शिंवासनार बसून आपलें राज चलयतलो. आतां थावन नितेकाळी नितीन आनी प्रमाणीकपणान तें राज स्थापतलो आनी राखतलो. दळबरांचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बळान हें सगळें करतलो. देवाचें उतर हें: देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. परतून म्हणुया: आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो वाखाणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. जबाब आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. उदिंती थावन ओस्तोमती पर्यान सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्पर, मळबा वयर ताची मोहिमा. जबाब आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उंच थावन ओडव घालून तो पळयता. सर्गार आनी प्रिथुमेचेर नदर मारता. जबाब आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. खालत्याक तो धुळींतलो उबारता. दुर्बळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरा बराबर ताका जागो दिता. आपले पोरजेच्या कुंवरा मदें ताका बसयता. जबाब आतां आनी सदांकाल सर्वेस्पराचें नांव अर्चीत जावं. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. सुदैव आंकवारी मारये. कित्याक जें उतर सर्वेस्परान तुका दिलें तें घडटलें म्हूण तुवें विस्वास दवरलोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. 6व्या म्हयन्यांत नाजारेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारेचें नांव मारिया आसलें. आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नॉमान कुरपेन भरलोले, सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. ही ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नॉमान कसलें जायत तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भिवू नाका मारये,
देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय दाविदाचें सिंहासन सर्वेस्पूर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्याचेर सासणाच्या सासणाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारियान देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर सावळी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरी इलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ संभवला आनी वांजळी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारियेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकरून, जावं म्हजें सगळें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सरशिल्लो घोड सरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मगाच्या भावान भयणो, आयज आमची पवित्र सभा मारयेक आमच्या सोम्या जेजू वांगडा एक व्हड मान दिता. आनी पवित्र सभेचे इतिहासान आमी पळयत जाल्यार आमचे आदले संत भक्त मारयेक पयलेच तावन राणी म्हूण पाचारीत आयल्यात. आनी आमी आमच्या जिवितान आमी पळयलां, आमी मारयेक गितां गावन आनी गायनांनी तिका राणी म्हूण मानतात. आमच्या दिसपट्ट्या रोजारीन तेर्सांत लेगून आमी तें फामाद मागणें म्हणटात, नोमान राणी काकुतीचे माये. तिका हो व्हड मान दिवंक आनी जागो दिवंक आमकां सारकें, कित्याक ती देवाची सोडवणेच्या कामांत हाजीर जाली आनी आमच्या संवसारांत सोडवणाराक ताणें जल्म दिलो. 1954 वर्सा पाप साहेब पायस 12वो हाणें हें फेस्त समोरपाची येवजण केली आनी तो म्हणटा, मॅरी डिजर्व्स दीस टायटल क्वीन एज द मदर ऑफ गॉड. आनी हाका लागून तो कांय कारणांय दिता. पयलें म्हणल्यार जेजूच्या सोडवणेच्या कामांत तिणें फाटीं फुडें चोयनासतना ती जेजूकूच खालती रावली. जेजूक तिणें संवसारांत हाडलो आनी तो मरो पर्यंत ती ताच्या वांगडा ताच्या सोडवणेच्या कामांत ती हाजीर आसली. दुसरें म्हणल्यार तिच्या तीर भावार्थाक लागून आनी पवित्र जिविताक लागून देवान तिका पयलींच तावन वेंचून काडली. तिचें जिवीत पवित्र, पातक नासलेलें जिवीत तिचें, आनी देवान ताका आपल्या पुताक ह्या संवसारांत हाडूंक तिका वेंचून काडली. आनी तिसरें म्हणल्यार वचून आमी देवाचें राज परगटूंक ती आयज आमकां शिकयता. आयज आमी नियाळ करता आसतना मारयेचेच विनंतीन देवाची कुशीक करूंक आनी ताची येवजणी प्रमाणे चलूंक आमी वावरुया. गीत घेवया. पेज नंबर 46, C43, बेदीचेर उंड्या सोवे. Cielo
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोदितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुतान खुर्सार तुका आपलें समर्पण कोत्ताना आमकां आपले आवयच्या गोपान घाली. तेंच समर्पण आतां आमी तुका भेटयता. जेजून आमकां दिल्ले माये वरवीं तुका मानता तसलें आमचें जिविताचें बलिदान करूंक आमी पाव म्हूण विनम्र काळजान मागता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदिदार आनी शासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नोमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी शासनीक प्रकाश तिणेन संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गेचो सगलो दलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदांत आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बल्या तुज्या वैभवान. उंचवर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंचवर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश मरण सुसूंक वच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याची सांग दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्याची सांग दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी शासनीक खरोराचें रगत, पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेज मनचे पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. ताचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू आमी ओंडो खाता आनी एकालशींतले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू, आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडूंची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सुमेस्तांक तुजें परजडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
आंकवार मारी देवाची माय सांगती तिचे पोती घेवन झुजे घेवन दवरून दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवले आनी ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपुतेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूचे मागणे तो आमचे सवे म्हणटा कित्याक आमी जावन आसा ताचे कुडीचे सांदे. तर आमची सगळीं इंतेसां मनांत दवरया आनी ताचे पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशींच आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें उतरकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटयांचो राकादांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरून दुतांक पडले आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. म्हजे जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमूलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिलो खोडसूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 64 D32 मोगा वांटो. देवा उतोर मोगवान घेता
सर्वेस्परान तुका सांगलां तें सगळें घडोवन येतलें म्हूण तुवें मानून घेतलें देखून तूं सुभागी आंकवार मारये. मागुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आंकवार मारयेचे राणीपण समारंभून ह्या दिनवासनेच्या जेवणात आमी वांटो घेतला. ही आमची सुर्गेची माय आनी राणी आमकां ह्या संवसारांत जेजू रायाचो पाठलाव करूंक शिकोवं आनी मरणा उपरांत सासणाच्या जेवणात वांटो घेवन संपूर्णयन सुकेस जावंक आमकां व्हरूं. ह्या आमी मागता तुजे पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमची सवे आसूं. आनी सोरपोदिता देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बोडकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार महिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 219, T37, नॉमान नॉमान मारिये. आंकवार मारिये कामचे सांगाती गावोया. राणी एक स्वर्गावेले कासांतान वंदुया. सायपाचे रेलिकेन बेसांव तुमकां जाका बरी सावथ भलायकी कुडीची मोनाची ओतम्याची जाय पळय तांकां जीं कोण काम सोदतात, जाका कामान ती रावंक जाय, जाका अभ्यास करूंक मदत जाय, जाका प्रवास करूंक घडना पूण ताका करूंक जाय तांकां मदत मेळच्या. ह्या तुमच्या गोरसां पासत तुमी आतां तुमची मोनां धाडात आनी हो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालूं आनी आमकां सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर घालूं आनी आमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ आमकां दाखोवं आनी आमकां शांती दिवं. काळजान नितोळटी सुभागी ती देवाक पळयतली. शांती कोत्तात ती सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसिसा कडेन मागचें. आमचे ओतरेक
बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता हांव. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेज वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटा हांव. Amen. आनी सोरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. San Francisco vera cura radi samcia moga las gloria besangal saiba desaramcia Sambarong angka Ngopanduja besanggal saiba Syarar ngoica